माशेकर 12 जण वाळपय सत्तरी येणारा होता. आज आमचो बाबा म्हणल्यार विश्वजीत राणे आमच्या गोयचे आरोग्य मंत्री तांचो वाडदिवस. त्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हांव तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. त्याच बरोबर हांव लोकांक जनतेक सांगूंक सोदतां की बाबान ह्या सत्तरीचो जो विकास केला तो सगळ्यांचे दोळे सामके दिपकावन वचपा सारखे आसा. पयलींची सत्तरी आनी आतांची सत्तरी हितून खूब फरक जावन आसा आनी हे सगळें जे श्रेय आसा ते आमचे बाबा म्हणल्यार विश्वजीत राणे हांकां वयता. तेंच्यांनी खूब बरें काम केलें, उदरगत केली आनी त्याच बरोबर लोकांच्या बरोबर ते रावले. आयज सत्तरीची जनता तेंच्या फाटल्यान आसा कारण ते एक भविश्यात बरें काम करतले आनी हेच्या पेक्षाही बरी सुदारणा करून लोकांचो विकास करतले अशी प्रत्येकाक आशा जावन आसा. तांकां बरें उदंड आयुश्य दिवूं आनी तेंचे हेल्थ बरें दवरून तांकां लोकांची सेवा करपाची देवान ताकद दिवूं हांव तांकां बरें आरोग्य ईश्वराचे कडेन मागतां. कृष्णा माळशेकर 12 सत्तरी गोवा. हांव आयज बाबाच्या वाडदिवसाची तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. आयज बाबान जो सत्तरीन जो विकास केल्लो आहा सगळ्यांच्या दोळ्यान भरलेलो आसा. बाबा हो एक सत्तरीचो प्रत्येक घराचो कुटुंबाचो आधार कसो जावन आसा, फॅमिली मेंबर कसो जावन आसा. ताका देवान बरें आयुश्य दिवचें, तेजे ज्यो ज्यो कितें कामना आसा त्यो सफल जावच्यो पडल्यो, तेज्यो ज्यो इच्छा आसा त्यो परिपूर्ण करच्यो पडल्यो. आणि हांव इतकें सांगता की संपूर्ण सत्तरीचे जनतेक बाबा फाटल्यान रावचे, बाबाचे हात घट करचे. बाबा शिवाय हांगा पर्याय ना. तांकां परत एकदा हांव वाडदिवसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी देव बरें करूं. वाळपयचो रहिवासी. आयज बाबाचो बर्थडे, ताका हांव परबी दिवंक सोदता की ते आयुश्य आरोग्य आणि लोकांची सेवा आता जशी करतात त्याच्या परस चड ताका करची, देवान बुद्धी शक्ती दिवची अशी हांव देवा कडेन प्रार्थना करता. आणि हांगा आमचो बाबा म्हटल्यार आमकां देव कसो आहा. हांगा प्रत्येक बारीक सारीक गोश्टी कितें कोणाच्यो अडचणी येवन तो सॉल्व करता. तो खंयच हें पळयना की आपल्या पक्षाचो ना दुसऱ्याचो वायट जो प्रसंग कोणाचे वायट गेलो तो थंय बाबा आसाच. हेच्या बद्दल आमकां अभिमान आहा आनी असो आमदार आमकां मेळ्ळा हे आमचें भाग्य आसा. आनी अशीच देवान ताका बुद्धी शक्ती दिवची अशी देवा कडेन प्रार्थना करता. Another matter which was argued today in the Bombay High Court and the final order was passed is a matter where one Gurunath Naik had filed some complaint against Namrata Ulman, who is the secretary of the Goa Legislative Assembly, claiming that her husband, who is retired from job, comes there in the office and that he is sleeping on the sofa or something like that. It's a very funny thing. Actually, I would have laughed at that complaint. But that complaint was put before Goa Human Rights Commission, and the Goa Human Rights Commission issued a notice to conduct an inquiry, which I thought was absolutely an abuse of the law, abuse of power, abuse of jurisdiction, and therefore this kind of a case itself was not maintainable. So finally, the High Court heard the matter today, and itself was shocked to hear that complaint and action taken by the Goa Human Rights Commission. And finally, the complainant himself made a statement that he is withdrawing the complaint. Consequently, that order issuing notice by the Human Rights Commission has been quashed and set aside by the High Court. These are not human rights matters. You understand me? Somebody, even if there is, let us say, a corruption, even if there is somebody who is doing something contrary to service rules, it has nothing to do with human rights issues. Human rights are within defined what is a human rights, and Human Rights Commission gets jurisdiction only in those matters. They are not like an ombudsman, like a high court or like a Supreme Court who is like omnipresent, omniscient to see everything what is going on that will fall in order or will not fall in order. So certain statutory authorities have statutory jurisdictions, limited jurisdictions. Like you can't go before a mamladar and tell him take action because somebody is sleeping on the sofa. You understand? This is something very funny.
So even a Mamladar may have certain magisterial powers, but his magisterial powers are restricted under statutes. Similarly, Goa Human Rights Commission has got a statute under which it can act, and it cannot act beyond the statute. Like, subscribe, and get notified. नमस्कार. आयज आमचे लाडके बाबा आसा जे विश्वजीत राणेची बर्थडेची खूब खूब शुभेच्छा दिता हांव तुमकां बाबाक. हांव सांगूंक सोदतां की बाबा 70च्या वाठारांतल्या लोकांक जायत्या लोकांक भरपूर पाविल्ले आसा. आमच्या हांगा पंचायत क्षेत्रांत जायती बाबान फुडाकार घेवन जायती कामां केल्लीं आसा. रस्ते म्हणूं नाका, पूल म्हणूं नाका, अंगणवाडी म्हणूं नाका, देवळां म्हणूं नाका, कोणाच्या घर बांदपाक सुद्दां भरपूर आदार दिल्ले. तशें कोण बरें ना जाले, तांकां कितें गरज पडली हॉस्पिटलान व्हरपाची ना जाल्यार फायनान्शियली सपोर्ट दिल्लो आसा. भुरग्यां खातीरूय बाबान खूब फुडाकार घेतलेलो आसा हांगा. जे खेळाच्या पोतान, जे नर्सिंगाच्या एडमिशना खातीर ना जाल्यार आनी कित्या खातीर बाबान भरपूर सपोर्ट दिल्लो आसा. आनी असोच सपोर्ट आमी तांकां फुडें बी दितले. आनी 70 तेंच्याच हितून आसतली आनी आमी सुद्दां तांकांच सपोर्ट करतले. धन्यवाद. नमस्कार. हांव प्रेमनाथ गणेश दळवी, नगरगांव पंचायत झडपी. हांव विश्वजीत म्हणजे आमचे लाडके बाबा यांचो आज वाडदीस आसा आनी त्या वाडदिसाची तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. आनी ते एक अशे मनीस आसात की ह्या राजकारणात आमच्या 70च्यान जेन्ना तेंच्यांनी पावल दवरलें, म्हणजे पयलीं साहेबान तेज्या नंतर आमचे विश्वजीत राणे सरान आमचे पावल दवरलें, ते मेरेन आमच्या मतदारसंघाची भरपूर भरभराट जाल्लो आसा नोकरीच्या हितून, सगळे हितून. आनी एका टायमार अशें जालें 2-3 वर्सां पयलीं की आमच्या गांवांत अशीं घरां एक 4-5 होवन गेली हरिजन वाड्या आनी तेंचो संवसार जो मळार पडलो सामको. आनी त्या टायमार ते येयले आनी तेंच्यांनी आश्वासन दिलें की तुमकां आपूण चवथी पयलीं म्हणजे चवथी 1 म्हयनो आसतना ती घरां होवन गेल्ली आनी चवथी मेरेन तुमकां गणपती पुजपाक आपूण दिता भितर घरान. आनी तेणी 5 घरां त्या एका म्हयन्या भितर बांदून दिवन तेंचो संवसार भितर हाडलो. म्हणजे तांकां एक नाल्यार तांकां जो गणपती आसलो तो भायर पुंजचा पडटा आसलो, तो घरान तांकां पुंजपाक मेळ्ळो. तेन्ना हांव देवा कडेन इतलें मागता की विश्वजीत राणे सराचें आरोग्य आयुश्य तांकां बरें दिवचें आनी तांकां हेज्या हितून राजकारणाच्या हितून तांकां बरें यश मेळचें. धन्यवाद.